Watch therefore, for ye know not what hour your Lord do come. जेजू सांगलेले आसा तू वॉच कोर, जागो राव, जागृत राव, कित्याक तुजो दोनी केन्ना येतलो तो तुका खबर ना म्हणलेले आसा जेजून. Jesus said, your master you do not know when your master is going to come. And जेजू हिंगा मोगाच्या बाबळ आमकां सांगता हिंगा प्रिपेर जाया म्हणलेले आसा. एकल्याक जोड एकल्या मनशाक oh alert, oh attention, give attention. Jesus is warning us, my friend, each and every person, church people or all, even the apostles have said, do not sleep, wake up, watchful. And Jesus inga sangta, watch kor, kitak tuka kobon na, kenna tuzo doni etolo to mogacha babon do. Ani ekala gon mogacha babon do. जेसू या संवसारान येयला खऱ्या देवाची आमकां वळख दिवपाक. Jesus has come on earth to give us knowledge of one through God. आनी मोगाच्या बाबंडो जेजून या संवसारान कितें केलां आमकां लागून आमच्या पासत जे आमकां इटर्निटीक मेवपाक स्वर्गीच्या राज्यान आमकां इटर्निटीक मेवपाक लागून जेजून आमच्या पासत हें सगळें केलां मोगाच्या बाबंडो. जेजून या संवसारांतलें कितेंच ऑफर करूं ना, पूण जेजून तुका आनी म्हाका सगळें ऑफरींग केलेलें आसा. चडशें वयलें सर्गीचें फॉरगिवनेस, इंटरनल लायफ. आनी तेका लागून मोगाच्या बाब म्हणून आमी पळयता जेजू ह्या संवसारान हंग्री जालो म्हणटा, भुकेलो म्हणटा. जीसस इन हिज मिनिस्ट्री ही वॉज हंगर्ड. तो कितें जालो? हंग्री जालो म्हणटा मोगाच्या बाब म्हणून. आणि आफ्टर द चाय दीस ताणें उपास करून ताका म्हणटा भूक लागली. हंगर, ही बिकम हंग्री. इवन ही इज अ ब्रेड ऑफ लायफ. इवन तो मोगाच्या बाब म्हणटा उंडो जावन आसा जो दुसऱ्यांक भूक मागता पळय तो. ताणें खूब सांगलेलें आसा म्हज्या फुड्यान येता तो केन्ना भुकेचे ना आनी तानेचे ना, पूण तो ह्या संवसारान हंग्री जालो, भुकेलो तुका आनी म्हाका सासनाचो उंडो दिवपाक भितर तुज्या सोलाक. Jesus become hungry so you might be have bread of life forever, eternity in heaven. आनी असो तो हंग्री जालो मोगाच्या बाबंडो. तुका आनी म्हाका सदांच तुका आनी केन्ना म्हाका भूक लागीना जावपाक स्वर्गीच्या राज्यान. आनी इतलें ताणें ह्या संवसारान केलें मोगाच्या बाबंडो. आनी तेंच न्हय, जेजू मोगाच्या बाबंडो ताणेलो टस्टी जालो म्हणटा. पळयता ती समारितानाच्या ओस्तुरेच्या फुड्यान येयला तेन्ना जेजून ते कडेन मागलें, गिव मी वॉटर टू ड्रिंक, म्हाका उदक पिवंक दी. आनी हें कित्याक लागून केलें? इवन ते आमी पळयता त्या फुर्साचेर पासून जेजू म्हणटा पूण म्हाका तान लागली म्हणला तेणें. आय टस्टी. कित्याक लागून? तुका आनी म्हाका मोगाच्या बाबा केन्नाच आनी तान लागना जावपाक इटर्निटी. आनी तेका लागून मोगाच्या बाबा जेजू आमच्या पासत ह्या संवसारान सगलो तो कश्टांनी, सफरिंगांनी, पेन आनी तो भुकेलो आनी तानेलो. जीसस आयडेंटिफाय आवर ऑल सफरिंग एंड पेन, इवन ही हंगर, thirsty, so I can we have water of living water. म्हाका हें सासणाचें उदक मेवपाक फॉरएवर आनी हांव दादोशी जावपाक. आनी जेजून कितें म्हणलेलें आसा? If any man thirsty, let him come to me and drink. पळयला मोगाच्या बाबा कितलो व्हडलो मोग तो. जेजू खुद उदक पासून जावन तो दुसऱ्यांक उदक दिवपाक येयलो, पूण आपूण टस्टी जालो भितर. Physical way he become thirsty in order to give us eternal water. सासणाचें उदक आमकां दिवपाक तो फिजिकली ताणेलो आनी भुकेलो मोगाच्या बाबा. इवन तो उदक जावन आसा खूद, पूण म्हाका आनी तुका हें हरें उदक दिवपाक जीसस मोगाच्या बाब म्हणून बिकम थर्स्टी. आनी तेंच न्हय, जेजून कितें म्हणलेलें आसा तें समारितान ओस्तोरेक म्हणलेलें आसा, जर तो तुका कळलेलें आसा जाल्यार तुजे लागीं कोण उलयता पळय तो तूंच तें कोणें मागतली आसली. आनी तेणें कितें म्हणलां? आनी ही वूड गिव यू लिवींग वॉटर. जेजून सांगलेलें आसा तूंच तें कोणें मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. पळयलां मोगाच्या बाबा. जेजू खुद आपूण उदक जावनूय
तो म्हणटा तानेलो तुका उदक दिवपाक कसलें उदक नव संवसारांतलें स्वर्गीचें उदक स्वर्गारांनी तुका केन्ना ताल लागना जावपाक तुज्या आत्म्यांक तुज्या सोलाक असलें उदक जावन आसा जेजू आनी तेच परी मोगाचे बाबंदो जेजू म्हणटा तकलो म्हणटा पळयला तुमी जेजू टायर्ड जालो म्हणटा संवसारान ओ देव ह्या संवसारान येयला तेन्ना मोगाचे बाबंदो बायबल सांगता आनी तो टायर्ड जालो म्हणटा आनी टायर्ड जालो देखून तो बसलो म्हणटा सी माय फ्रेंड बीन वेरीड with his journey and sat on the well and the मांचेर बसलो म्हणटा जेजू टायर्ड जालो कित्याक टायर्ड जालो मोगाचे बाबंदो कित्याक तूं आनी हांव केन्नाच फॉरएवर इटर्निटी टायर्ड जायना जावपाक तुका आनी म्हाका केन्नाच एक टायर्डनेस तुज्या जिवितान येना जावपाक आनी जेजू खूब टायर्ड जालो तुका खरें कितें दिवपाक तुका खरें रेस्ट दिवपाक And Bible सांगता जेजू म्हणटा come to me all of you that labor and heavy laden I will give you rest आम पळयता हांव जेन्ना आदान पातक केलें तेन्ना सोडिया मनशाक मोगाच्या बाबतींत रेस्ट चुकलें since Adam have committed sin my friend आमी सगळे रेस्टांतले भायर सरोन गेले आमी केन्नाच रेस्टांत भितर पावना आनी ताका लागून जेजू खूब टायर्ड जालो आमकां खरें रेस्ट मेळपाक स्वर्गीच्या राज्यान आनी ताका लागून जेजू खरें जावन आसा रेस्ट जावन आसा इवन तो रेस्ट जावन आसा पूण तो टायर्ड जालो म्हणटा मुगाच्या बाबून ही बिकम टायर्ड आनी इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड लिसन जीसस वॉज सोल्ड फॉर द 30 पीस ऑफ सिल्वर तो कितल्याक इंकलो ताका 30 नाणे जुडासान ताका इंकलो इवन तो जावन आसा आख्या संवसाराक रिडीम करतलो जावन आसा पळयला मोगाच्या बाबंदो पेद्रू सांगता he redeemed the whole world without the silver आख्या संवसाराक ताणें फुकट मोगाच्या बाबंदो देणे दिलेलें आसा कसल्या पयशांनी न्हय हे स्वर्गीच्या राजाचें देणे तुज्यान काम करूंक जायना पयशे दिवन करपाक जायना खंयचेच कितेंच करूंक जोडूंक जायना हे फुकट देणे आनी जुडासान ताका इंकलो पयशांनी पूण ताणें आख्खो संवसार फुकट जिखलो मोगाच्या बाबंदो एक पयसो नासतना स्वर्गार वयपाचें देणे तुका आनी म्हाका प्रोवायड केला जीसस हॅव प्रोवायड यू रिडेम्पशन विदाउट द सिल्वर And Peter said, as much as you know that ye are not redeemed with the corruptible things of silver or gold from your vain conversation received by tradition from your father, but precious blood of Christ as a lamb without blemish and without spot. And Jesus mogacha babonado, he was brought to the lamb to the shoulder. Taka marun kelo mogacha babonado. एक क्रिमिनल कसो वचोचो ब्रदर सांगला वंडरफुल मेसेज जावन आसा ह्युमिलिटी जेजूक मुगाच्या बाबून एक मारपाक एक क्रिमिनल कसो आलो त्या हुर्साचेर हेच्यानी व्हरतो मोग ना म्हज्या बाबून तूं जर तर तुका खुर्साचो सजमळ मेळना खुर्साची मेसेज तुज्या जिवितान येवना होली स्पिरिटान एक्सप्लेन करूं ना जाल्यार तुका केन्ना जेजू मेळना मुगाच्या बाबून तूं खुर्साचेर जावन आसा इतलो व्हरतो मोग देवाचो आनी देवचा ताका सबार आडायतलो हे फुर्साचेर वचना जावपाक आनी जेन्ना जेजू एक क्रिमिनल कसो मेवलो when Jesus died as a criminal death on the cross yet he is death free the guilty people ताच्या मोन्नान गुन्यांवकारी असलेल्या लोकांक सगळ्यांक सुटका दिली मुगाच्या बाबून तूं पळयला कितले व्हरतो मोग तो जेजूचो वी आर ऑल क्रिमिनल आमी कंडेम जालेले आसा दर एक मनीस ह्या संवसारान सगळे कंडेम जालेले आसा आनी जेन्ना तो हुर्साचेर मेवलो देवान ताका गिल्टी केलो जेजूक गिल्टी केलो आमकां कितें मेवलें तेच्या बोलतेक देर इज नो कंडेमनेशन देम which are in Jesus Christ because God treated Jesus God made Jesus guilty on the cross and because Jesus became guilty instead of us God said I'm not going to condemn you anymore because Jesus already become guilty for you and me जेसू ऑलरेडी गिल्टी जालो मोगाच्या बाब म्हणटा खुर्साचेर पळयला मोगाच्या बाब म्हण कितलो व्हरतो मोग हेच्यान व्हरतो मोग ना मोगाच्या बाब म्हणटा आनी आयच्या दिसाक जरी तर तूं मोगाच्या बाब म्हण जेजूक ओळखोन जाल्यार यो म्हज्या द्वे म्हज्या बाब म्हणा तूं
Give your life. Christianity is not, my friend, bobar marpachi. No. Christianity जावन आसा मोगाच्या बाबंदो humility, serve करपाची. Christianity जावन आसा तुजो खुरीस घेवन ह्या संवसाराक मरपाक. तें जेजूस शिकयतालो मोगाच्या बाबंदो. तू म्हजो फाटलाव करता जाल्यार खुरीस घे तुज्या जिवितान. आनी यो म्हज्या हाडल्यान मरपाक पासून ह्या संवसाराक आनी सगळ्या संवसाराच्या वस्तूक. जेजून सांगलेलें आसा थिंगाच मोगाच्या बाबंदो, म्हज्या ओन चोड तुजो पायचो मायचो मोग करता जाल्यार म्हाका लायक न्हय म्हणलेलें आसा. जेजू म्हणटा खुरीस घे आनी मरपाक रेडी राव. ह्या संवसाराक म्हज्या नांव पासून तुका लोक हेट करतले. म्हज्या नांव पासून लोक तुका किणटले, तुका भारायतले, तुका धांवडायतले, तुजें नांव पेड्डेर करतले. पूण जेजू म्हणटा आसा हें जिवीत तूं चलपाक म्हज्या हाडल्यान. यो घे तुजो खुरीस आनी तोच खुरीस जेजू मोगाच्या बाबंदो जेवपाक तुका आपयता आनी फ्रीज जावन आसा मरण. तुमी पडयलें आसतलें कशें मोगाच्या बाबंदो शीस मेल्या पळय ते. एकल्याक पासून बरें जिवीत मेळूं ह्या संवसारान. सभा जाणांक कातरले, सभा जाणांक लासले, सभा जाणांक ताजी गवटी कातरली. असलें लायफ ए आपोसोल मेल्या मोगाच्या बाबंदो. हेंच तें क्रिस्तांवाचें जिवीत जावन आसा. आनी ताका लागून पॉल सांगता मोगाच्या बाबंदो. पॉलान वंडरफुल बरोवन दवरलेलें आसा मोगाच्या बाबंदो. पॉल सांगता all who live godly life in Jesus Christ suffer persecution. There is no shortcut way, my friend. No, you have to suffer. There is only one way in order to go this road, suffering road. जावन आसा मरप तुका. आनी जेजू म्हणटा खूब सांगलेलें, कोल्याक दोली आसा, कोल्यांक गोली आसा, वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक जागे आसा, पूण मनशाच्या पुताक हुंय जागो ना म्हणलेलो आसा मोगाच्या बाबंदो. ताचें घर हुंय जावन आसा. मनशाच्या पुताचें घर हुंय जावन आसा. हुंय स्वर्गार. आनी त्या पासून जेजू म्हणटा मोगाच्या बाबंदो, तुमी संवसाराचे न्हय, तुमी संवसाराचे न्हय. आपोस्तलांनी म्हणलेलें आसा वी आर नॉट फ्रॉम दीस वर्ल्ड. आमचें खरें घर स्वर्गार आसा. आमची खरी गिरेस्त स्वर्गार आसा. हें कोण ह्या संवसारान कोण ऑफर करता तो जावन आसा फटकिरो जावन आसा. देवचार जेजूक ऑफर करतालो मोगाच्या बाबंदो. पूण खरें म्हणल्यार आमचें घर बायबल सांगता स्वर्गार म्हणटा. ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा कोल्याक गोली आसा, वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक जागे आसा, पूण म्हाका हुंय जागो ना ह्या संवसारान. कित्याक हें घर म्हजें न्हय, म्हजें घर जावन आसा बापाच्या फुड्यान. आनी जेजून प्रॉमीस केला मोगाच्या बाबंदो. बिफोर वी टेक द ब्रेड एंड वाइन, what Jesus promised? He said, as you trust, as you believe in the Father, जशें तुमी बापाचेर विश्वास दवरता, not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. तुमचे काळीज उंचांबड जावं दिनाका म्हणटा. कित्याक उंचांबड जालें तेजें काळीज? कित्याक ते जाणा आसले जेजून ताका सांगलेलें आपूण आतां मरतलो, आपूण मरोन कोण खूंय वयतलो स्वर्गार. आनी ते जाणा आसले जेजू तर जेलो जाल्यार आमी एकसुरे उरले आकांत. आनी कितें करतले आमकां? जर तर आमचो जेजू आमचो मिसाया मरोन कोण स्वर्गाक गेलो जाल्यार लोक आमकां कितें करतलो? जेजूच्या पाटलावदार म्हूण आमकां मारतलो. ही तांची काळजान भिरांत आसली. पूण जेजू त्याच चॅप्टराचेर सांगता, पळय हांव तुमकां माय पाय नासलेल्या भुरग्यां परी सोडून वचना. हांव तुमकां आनी एक कन्फर्टर धाडटलो, होली स्पिरीट. तो तुमकां आदार दितलो, घोटाय दितलो. तुमचे काळीच उंचांबड जावपाक दिनाका. हांव तुमच्या संगाताक आसा संवसार सोरोपर्यंत. आनी ही ताका कारेज मेवली आनी ही ताका घोटाय मेवली मोगाच्या बाबंदो. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा तुमचे काळीज उंचांबड जावपाक दिनाका. तुज्या संगाताक हांव सदांच आसा. आनी तुज्या आनी म्हज्या संगाताक सदांच आसा मोगाच्या बाबंदो जेजू. सदांच फॉर एवर गॉड Jesus will be always with you. He said, my friend, not let your heart be troubled. Na, bionaka. Tu exurasa mun. I will give you my Holy Spirit, and He will give you power to witness unto me. I ask you, my friend.